Today I am bringing before you all something that has never been done by somebody before. Today I am sitting with Reverend Father Pratasio Suarez at Davolni, Our Lady of Rosary Chapel. या फादराचे खातीर म्हजें भुरगेपण गेलां आनी ल्हान ल्हान व्हडलो जालो ताणें ताचे शिकवणेन चलोवन आयज हांव जेजूच्या मोगान आनी म्हज्या धर्माच्या मोगान चलतां. ह्या फादराच्या खातीर हांव ल्हानाचो व्हड जालां. म्हाका वायट मार्गार वचून केन्नाच दिवं ना तेणें. ह्याच पासत हांव फादरा लागीं 2 प्रश्न विचारताले आमच्या भुरग्यांक निरोप दिवंक लायता कशें ताणें चलोवंक जाय माय पाय लागीं आनी ह्या संवसारान आनी आमच्या धर्मा उदेशी मिसां उदेशी आमचो धर्म वाडोवंक ते आमकां फादर सांगतालो. फादर मीस गोंयकाराचेर तुका म्हाजो येवंक फकत तुका आयज हांव तुका त्रास करूंक सोदिना. फादर बरो जाणटो जालो हांव जाणा तूं म्हाज्या मोगाचो फादर हो. म्हाका जर फकत आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांक जे आतां खंयच्या खंय भोंवंक लागल्या कितें नशाची वखदां घेतात आनी कितें करतात तांकां तुजो एक निरोप दिवचो तुवें कशें तेणी आपले माय पाय सांगात चलचें आयज संवसारान कशें चलचें कशें दीस काडचें तें मातशें एक निरोप दिवची तूं. म्हणल्यार भुरग्यां पासत वावरूंक म्हाका उमेद येता. भुरग्यांतल्यान देण ना. भुरगें देवाचें देव आपल्यागे देण कशें मायक पायक दिता आनी भुरग्यांक मायक पायचे असलो फ्रेंड ना. सगळे फ्रेंड फाटल्यान बेस्ट फ्रेंड भुरग्यांक गेलो जावन आतां मायक पाय. आनी त्या पासत भुरग्यांनी मायक पायक मोग दाखोवपाक जायो. आनी कितको मोग दाखयतली भुरगीं मायक पाय तेंगे उतर आयले. तांकां खुशाल दवरून तांकां बरें सस्तें करून आनी मग करून आपल्याची ड्युटी पाडून शिकोन करपाचें. आनी त्याच बरोबर तुमी ज्या गेले भुरगीं म्हणून ज्या गेले ज्या करपाक मिसायतल्यान देण ना. सगळ्या मागण्यांक बेस्ट मागणें मीस तुवें न्हूय आमी मागणी करता पूण जेजू आमचे बरोबर मागणी करता. मागणी तुमची जिवितान एकदम करची जाता तितलो वेळ मागण्यांक घे. तेच बरोबर जे आमकां क्रिस्तांवांक सोबना सोरो पिवप ड्राग्स घेवप वो नाका फुडलें करप जें आमकां सोबना तें पयस करया. दाखोवया आमी क्रिस्तांव म्हूण न्हय बेश्ट्या नांवान पूण आमची उतर जाय न्ही क्रिस्तांवांक सोबताय तितली. आमची चिंतप जाय न्ही क्रिस्तांवांक सोबता तितली. आमचें काम जावं न्ही कोन्यो क्रिस्तांवांक सोबता तितली. म्हणून जेजू आमच्या तोंडांतल्यान उलयली आमच्या मनांतल्यान तें चिंतली आमच्या कोन्यांनी तें काम करली. म्हणून आमची जीव आमचें कान आमचे दोळे आमचे हात पांय जेजू दिवया. तेका जाय ते भाशेन ते वापरली.
पवित्र कुसाचे कोरये निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवा सोत पवित्र बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मरे ताय जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें खूस सोंसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पुतयता देवबापाच्या उजव्याक बसला पिडांची आनी मेल्ल्यांची मुसबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कुरबेन बलले सर्वेस पोश टायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरबेन बलले सर्वेस पोश टायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरबेन बलले सर्वेस पोश टायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पू जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमची तरणाटी जावन आसात आमचे फुडाराचे खांबे. कोणे तरी तांकां अशें म्हणलां दे आर नॉट युजलेस बट दे आर युजलेस. तरणाट्यांनी जायते बळ आनी शक्तीन वचतात. हे बळ आनी शक्ती जोरी तर फावो ते मार्गदर्शनान ताणें बऱ्या खातीर वापरली जाल्यार ते आपल्या तशेंच दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण हाडटली. आयज जायती तरणाटी जिविताचे फावो ते मार्गदर्शन मेळना जावन आपल्या जिवितांत सांडल्यात. ह्या थेरसांत आमचे पिल्लेनीच्या फिगोरचेंत पासत भेटोया. सायबिणीचे विनवणेन तांणी जिविताचो बरो रस्तो दवरूंक तांकां देवाची कृपा मागोया. पयलो गोट सोमी जेजू जेत्सेमानीन मोळ्यांत आमच्या पातका पासत रोगेत हुमेलो. बापा तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेले हें पात्र पयस काड. तोरूय पूण म्हजी खोशी न्हय तुजीच खोशी जावं दी. जेजू आपणाचेर येवचे आसले ते कोश्ट पळयता आनी दिंबयेर पडोन आपल्या बापाक मागणें करता आनी बाप आपल्या दुताक पाठोवन जेजूक गोठायेन भरता. आमच्या पातका वरवीं आमचे संबंद बापा थंय तुटलोले ते परतून बांदून हाडूंक जेजू आमचे पासत मरोंक तयार जालो. दुस्मानकाये वरवीं आमचे संबंद देवाचे आनी भाव भयणां सोवे ओस्कोत जायत वेता. आमच्या तरणाट्यांक जायते पावटी आपली आवय बापूय जावन आसात व्हडले दुस्मान. कितलींशींच वर्सां आपल्या आवय बापाय लागीं तीं उलयनात. असल्या गोराब्यांक तरणाटीं आसात तांचे पासत ह्या खोंडांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कुरबेन बलले सर्वेस पोश टायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पू जेजू.
Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोचे ताईसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. Bagian Maria devaची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोग करून सोड गरज आसल्या. दुसरो गोट पिलाताच्या राज आंगणान सोमी जेजूचेर चेरमोण मारतात. पिलातान तांकां म्हणलें, तर क्रिस्त म्हणटा त्या जेजूक हांवें कितें करचें? सगल्यांनी जबाब दिलो, ताका खुर्सार मार. ताणें विचारलें, तो ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागली, ताका खुर्सार मार. पोजेचें आयकोन पिलातान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारलें. जेजून कांयच वायट करूंक नासलें, तरी आसतना पोरजे खातीर आपल्या जिविताचो त्याग करूंक जेजू फुडें सरता आनी जेरबण आपणाचेर घेता. आमच्या कुटुंबांत जायते फावटी हाच्यो ताच्यो खबरो आमच्या भुरग्यां सांगाता आमी करता. वायट खबरो करून दुसऱ्यांचो राग आमच्या काळजान हाडटा आनी आमचीं भुरगीं आमचें आयकोन त्यांच्याय काळजान रागाची भावना उत्पन्न जातात आनी असल्या भावनांनी ती वाडटात. अशे तरेन ताणें वाडटे पिरायेचेर आमचो वायट परिणाम जाता. रागाचो उजो पालूंक सोंसणीकायेचें जिवीत जियोंक जेजूच्या काळजा भाशेन आमचीं काळजां मोगान भरूंक मारयेचे विनोनीन बापा लागीं मागतना रागाच्या बारांत तरणाटीं जायते वायट कोत्तात तांचे पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता. तुजी आमची पदकां घोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ताईसा
उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औजांतली. व्हड स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो गोड. स्वामी जेजूच्यो मस्कोऱ्यो काट्याचो मुकुट घालतात. आनी काट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातांत एक बोडी दिली. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नोमान तुका. शिपाय जेजूच्यो मस्कोऱ्यो करून काट्याचो मुकुट विणून जेजूच्या माथ्यार घालतात. आमच्या जिवितांत आमी अणभवात त्या भाशेन जियेता. कितलेच फावटी जेजूचे उतर आमी आयकता, पूण आमी ते आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालिना. अशें आमी जेजूच्यो आनी आमच्या भाव भयण्योच्यो मस्कोऱ्यो करता. कितलेच फावटी दुसऱ्यांक गुन्यांवकारी करून आमीच सारकी म्हूण दाखयता. ल्हानविकायेचो आनी दुसऱ्यांक उबान दवरपाचो गूण मायेचे मोजोत मागतना आमचे तरणाटे आयज ल्हानविकायेच्यो नोकऱ्यो करूंक फाटीं सरतात. लॉज नासतना फावो तें काम करूंक तांकां सायबिणीची मोजोत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा. उसऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोच येता ईसा.
ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa Osऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Numan Marie Kurpin Bolili Survis Poche Tainsa ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai, amma papia kati mredikor, atani amcha manacha valaramen. Moima Bapa Kani Puta Kani Povit Atmea Ati atani sada sada kalamen. Emoje Jesus Bugusamka Nivaramka Emkonaच्या औषधातली बोर सर्गा सगळ्या आत्म्यात भोव करून सडकरो जासल्या चवथो गोड सोमी जेजू ख्रिस्त खुरीस घेवन कालवार पर्वत चडटा भायर सरतोच सिमाव नांवाचो सिरेन गांवचो कोण एक मनीस तांकां मेळ्ळो आनी तांणी ताका जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो जेजू आमचे सोडवणेचो खुरीस घेवन वेताना सिरेनाचो सिमाव ताका खुरीस व्हरूंक आदार दिता आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्याचो खुरीस व्हरूंक तांकां आदार दिता काय जायते फावटी आमी जेन्ना आमचें दान गरजेवंतांक दिता तेन्ना आमी गुणगुणता गोंया भायले कामगारांक आमचे पयलेवपाचे नदरेनूच जायते फावटी तांकां गाठी भायलो असल्या उतरांनी पाचारून तांचें जिवीत जोड कोत्ता जेन्ना जेजू आमकां दुसऱ्यांक आदार करूंक सांगता तेन्ना आमी उदार काळजान आदार करूंक गरज कित्याक जेजू आमी कितले दिता तें पडलें ना पूण आमी कसल्या मनान दिता तें पळयता आमचें दान आमी काळजान थान दिवची गरज गरजेवंतां सवें सदां जेजूचो उपकार पळोवंक मारये भाशेन हुस्क्यान बोलोवली जावंक ह्या मिस्तेरान तिचेच मोजोतीन कुरपा मागतना समाजांत वस्तल्या तोरेच्या वायटांचेर निशेध मारूंक तरणाट्यांक सायबिणीची मोजोत मागुया आमच्या बापा सोडीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गुळायसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां आतां पडो दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवळ नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वीस पोच तायसा ओसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू Bagian mereda bache mai,
आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्बेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पुचेसू भगवान मरिया देवाची माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. पांचवो गोट सगल्यांक सोडवून दिवचे खातीर जेजू खुर्सार मरता. जेजून म्हळें बापा तांकां बोगोस आपूण कितें कोत्ता ते नकळत. जेजूक शिपायांनी जायते कोस त्रास दूख दिले. ताका खुर्सार पासून खिलायलो पूण खुर्सार उमकोळटाना लेगीत जेजू तांकां बोगोस म्हूण मागले. जेजू खुर्सार कोश्टवतालो तेन्ना देव स्वयंबाचे पदवेन नोयम पूण मनीस स्वयंबाचे ओसोकतायेन कोश्टवतालो. देवाचेर ताची नदर आसली देखून आपल्या खोश दितोल्यांक बोगसूंक तांकां कोटाय फावो जाली. देवाचेर आमची नदर दवरून जियेता तेन्ना आमकां खोश दितोल्यांक बोगसूंक आनी देवा सारकी जावंक देवूच आमकां आपले कृपेन भरता. हे जेजू आपल्या जिविताचे देखींतल्यान आमकां शिकयता. जेजूक आमचो नमुनो करून एकामेकाक भोगसूंक मारयेचे विनोनेन बापाची कृपा मागुया. ओगीच रावून आमची दुसरी मागणी आमी सायबिणीचे विनोनेन मागुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच तायसा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू.
Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpen Bolili, Service Pochetaisa, Osriamade tu Sudo, Ani Sudo tu Zopo Jesu. Bagian Maria dewaचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोराच्या औषधांतली वर सर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून सोड गरज आसल्या. नमान मरणे काकुतीचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी पदेशी इणेची बलकां तुका उलो मारता ह्या तुकाच्या कोणांत आजकाल सोडून नूतन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दयाचे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी तुलो मोगाल आंकवार मरे ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. मोगाला जेजू, तूं जावन आसा आमकां सगल्यांक मोगाचो आनी बोगसण्याचो नमुनो. तुजी व्हडांतली व्हड शिकवण म्हणल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक आनी वायट कोत्तोल्यांक भोगसूंक. होच मोग देव बापान तुजे उद्देशी आमकां स्पश्टपणी दाखोळ केलो. जेजू संवसारांत येवन आनी कोश्ट मरोन सोंसून तुवें आमकां बापाची वेंग उक्ती केली. तुज्या आदारान दर दिसा आमी भावपणान जियोंक आमचे मोदें आसलोलो राग आनी व्हडपण नपयत करूंक मारयेचे विनोनीन बोगसण्याची जोर आमच्या काळजांत वावोशी कोर म्हूण आमी मागता. जेजू, आमेन.
साची वेळ सुरू जाता आमी सगळीं तोऱ्या जावया आमचो यादनी भितर सोता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादनी भितर सोता आमी सगळीं येवकार दिवया Calvary bed nosotolo आमी तातून वांटो घेवया सुर्गीचे वर तो वांटलो आमी जेवूंक गायती जावया सुर्गीचे वर तो वांटलो आमी जेवूंक गायती जावया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं पृथ्वीच्या भाव भयणांनो तुमच्यो थोड्यो वस्तू सुपुल्ल्यो उरोनात जेन्ना आमी त्यो अदीक मोगान करतात एक बरोवपी म्हणटालो when we do ordinary things of our life in an extraordinary manner, they no longer remain ordinary, they become extraordinary. जेजून हो संदेश आमकां पवित्र पुस्तकान दिला सासवाचें बी सुपुल्लें पूण तें व्हडलें झाड जाता कित्याक ल्हान वस्तू ल्हान उरनात ती कितें तातूंत आसा तातूंत ताचें व्हडपण उरता आमी क्रिस्ती भाव भयणां कशीं जियेतना सुपुल्ल्या वस्तूंनी आमच्यान अदीक पवित्र जावं येता सुपुल्ल्या कोरण्यांनी आमच्यान सुर्गीच्या राजाची वाट अदीक लोकतभायेन चलूं येता ही कल्पना मनान घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया आनी जायते फावटी सुपुल्ल्या वस्तूंक आमी फावो तो ध्यान मन घालिनासतना आमचो वावर केला आमचें उलोवप जालां आमची वागणूक जाल्या असल्या आमच्या चुकीक लागून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया दूख धरून खालत्या काळजांत सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासून लागीं सदांच सांकवार बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर हे मीस भेटयता दिनवासणेच्या मनान एडमर बारेटो हांच्या इंतेसां खातीर आमची कल्पना आमची मागणी ह्या वेळार ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी घालुया आख्या संवसारांत सोंसतले पोरजे खातीर मागुया जायतो लोक सोंपून गेला तांचे खातीर तांचे घराबे खातीर जेजूची बुजवण तांकां मेळची म्हणून मागुया आमचेय खातीर मागुया आमी सुरक्षीत उरूंक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर भलायकी अधिकाऱ्यां खातीर खेरीत भाशेन आमी ह्या वेळार तांचो उगडास करुया सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्या तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आमेन
बागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सोबेचो सोडवणणार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचो मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगतांत खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उचारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पडजोळीत खोत वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळूंक तिका कोरण दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग कोत्तात तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतिनीचो मोग कोत्ता तो आपलोच मोग कोत्ता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामर्श कोत्ता. क्रिस्तूय पवित्र सोबे थंय तशेंच कोत्ता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातली. ह्या गुटाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगून सोदतां. म्हणटच तुमचे मदल्या जोण एकल्यान आपलो मोग कोत्ता तसो आपल्या पत्नीचो कोचो आनी पत्नी आपल्या पतीक मान दिवचो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडू कर. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. परतून म्हणयात, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच बागी. तुज्या गोरांच्या वोंटी भितर सुफळ दाखाचे वाळी परी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्यां सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोना थावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक, सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यांत तुज्या नात्रान पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच बागी. उद्गार. Soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक स्वर्गींच्या राज्याचे गोड तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy सर्वेस्पराक, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें, खंयचे वस्तूक हांवें ताची सर करची, तें सांसवाच्या बिया सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या कांद्यांनी वस्ती केली.
ताणी आनीक एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करूंक तें अशें. एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळ्यांच पीठ फुगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबलो तुमी हो न्यूज गोळे आयकलो आसतलो जाल्यार सुमार 15 दीस हो मायज हे भाशेर एक न्यूज आयलो की कारितास इंडिया जाचो आमचो फादर हांगासर फादर मेवरीक ह्या गोंयांत ताचो अधिकारी आसा, डायरेक्टर. पूण आख्खे इंडियेक कारितास इंडिया म्हूण मोगळ बाबलो एक आमचो क्रिस्तांवाचो कातोलिकाचो एक जोमो आसा. हो कारितास इंडियाक एक इनाम फावो जालो. कसलो इनाम? इट वॉज द बेस्ट ऑर्गनायझेशन or charitable organization that reached out to so many people during the pandemic. आनीक हे भाशेन मुगळ बाबरिणू सगल्यांक थावें जालें की आमी क्रिस्तांव, तुमी जाणात आमचे हिंदीन क्रिस्तांव कितले आसात? हो थोडे, वेरी फ्यू पर्संट. चड कोण आसात हिंदू आसात, दुसरे धर्माचे आसात. तर इतलेच आसून पासून मुगळ बाबरिणू इतलो आमी वावर केलो ह्या कारितास इंडियान. करून जे मायग्रंट्स आसलेले वा जे कोण गरीब आसले तांकां जेवण दिलें, खाण दिलें. हे पासून ताका एक इनाम फावो जालो. आनी हें दाखयता की आयज जेजू कितें सांगता ते आयच्या शुभ वर्तमानांत. ल्हान वस्त जेन्ना तूं करताय तें व्हडलें झाड जावंक पावता, ती व्हडली करणी जावंक पावता. आनी म्हाका दुबावच ना जेन्ना आमी पासून मुगळ बाबरिणू हातून आमचें आलपट आसतलें. जेन्ना आमी कितें घातलें हांगासर, जेन्ना आमचेच फिरगोजीन आमी तुमच्या जाणांक तुमीच दिवन आमी कितलेशेच हे भाशेन मायग्रेट्स आसात वा दुसरे गरीब फॅमिली आसात तांकां पासून जेवणाच्यो वस्तू दिल्यो. आनी भाशेन आख्ख्या गोंयांतूय बी आख्ख्या इंडियेंतूय बी क्रिस्तांवांनी केलां आसतलें. आनीक ही आमची दान वा आमची सेवा ह्या कोण एवॉर्ड दितल्यांक उदीक मानली. आनी हे भाशेन तांणी डिक्लेअर केलें की कारितास इंडिया इज द बेस्ट ऑर्गनायझेशन दॅट रिच्ड आउट टू सो मेनी पीपल ड्युरिंग द लॉकडावन. तर आयज सांगू जेन्ना आमी जाणा तुमी हे वायरस इल्लेशें वायरस केद्दे व्हडली मोगळ बाबरिणू ह्या वायरसान प्रभाव वाडला. सुरू जाल्लें एक कुडीन चायनाच्या गांवांत, पूण आख्ख्या संवसारांत आमच्या गांवांत पासून आमच्या फॅमिलींत पासून मुगळ बाबून तें पावलां. जेजू सांगता तेंच इल्लीशी वस्त केदो इफेक्ट करपाक शकता. म्हणजे भाशेन एक सांतीन म्हणटाली, डू लिटल थिंग्स ऑर डू ऑर्डिनरी थिंग्स वीथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लव. कितेंय तूं करता जिवितांत तें मोगान कर. आनी मोगान करता तेन्ना जायतो प्रभाव ताचेर पडटा. यू डोंट हॅव टू डू ग्रेट थिंग्स. तूं सांज जावपाक तूं व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करपाची गरज ना, पूण ल्हान ल्हान वस्तू जी करता तूं दिसपट्यो त्यो मोगान कर. डू इट वीथ लव. आनी तूं पळयतलो मोगळ बाबरिणू आमी ल्हान ल्हान वस्तू करता त्यो मोगान करीत जाल्यार जायतो प्रभाव ताचेर आसा. आनी व्हडलें तें झाड जातलें जेजू म्हणटा आयज. आनी जेजू 2 वस्तूक देवाचें राज एग्जाम्पल दिता. 2 वस्तूंचेर. पयलें जावन आसा एक बी, सांसवाचें बी. तें कोणें पोरसांत घातलें आनी व्हडलें झाड जालें मागीर. आनी झाड जावन सुकणीं आयलीं आनी ताच्या कांद्यांनी बसती केली. आनी मागीर दुसरें एक पीठ, आमटें इल्लेशें 2 माप बायलेन पीठ 3 माप पिठान घातलें आनी मागीर पीठ सगळें फुगलें. तर आमच्या जिवितांत ही आमी मोगाच्यो कन्यो करुया. ल्हान ल्हान मोगाच्यो कन्यो करून हे भाशेन व्हडली बदल्ली आमचेय तशें दुसऱ्याच्या जिवितांत येतली. तर हेंच करूंक देवाची मजत आमकां ह्या मिसांत मागुया.
Niskulug nirmol undor Vedi cerami gautam Sasna chapovit tapam Ugato somorpita Botoni ostia paso Sorge se loka kati Pritve chamuncha paso Soglia chatana kati Botoni ostia paso Sorge se loka kati Pritve chamuncha paso Soglia chatana kati Mocha bavabinino emojani tumche bolitan sorpod vedardevac manta dosle zaumen makat हे तुमच्या हातातले बोलिता आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि अख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस पोर मानून घेऊ मोहिमे वंदेवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका उदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो आमची काळजां बारुया आमी आमी सर्वेस्पराक वता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काळयान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमी वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरमता जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा हीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बाला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवीत तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडूनी देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोद आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची It's zatot tanek kals getli. Tuka novian din vaslo. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यांनी सासणी कोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Pavartaco gut porgotuia. Zumelo Jesus żywon salo Jezu nowione dolo
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगोत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराके प्रितुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास दरमिल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीक मेळिल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आनी जे आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात तांचेर आशिर्वाद घाल. अशें आंकवा बरे देवाचे माये संगाती तिचे पती भाग्यन जुजे भाग्यन दोनमृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुपल्ल्या वस्तूंनी आमच्यान पवित्र अदीक आमचें पवित्रपण आमच्यान वाडो येता. देवाचो आदार हें करपाक आमकां जाय. तो जेजूच्या सुत्रांनी बापाचो आदार आमकां सगळ्यांक आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुबाकी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलो म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें.
दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तिगोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव. हे मागणे आमी कोत्तांव त्याच क्रिस्ताक आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणान वांटो मेळ्ळा. तुजें खुणे रुपान आमी समोरंबून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळ अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमची सोय आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उरूप कर. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें कोरे सांगता तुया आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें कोरे सांगता तुया आसा. तुजें नांव घेता तुका मागिता आजातां सगळीं तुका वंदिता. आमचे मोदें राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें कोरे सांगता तुया आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें कोरे सांगता तुया आसा. Deva gargas, Deva gargas, Jesus ongi amka bichu. Deva dinvas, Deva gargas, Jesus ongi amka bichu. Jesus so pormolami, soglet kode chiblot veta. Jezuso dupami, dove ci vidi uglasa. Jezuso pormolami, soglet kore ci protveta. Jezuso dupami, dove ci vidi uglasa.